इन्सिडेंट जाला म्हज्या मतदारसंघात ताजें हांव खंडन करता। एक इतल्या खातीर कित्याक उदय भेंब्रो म्हणटा एक एक्स आमदार इज रिस्पेक्टेबल मनीस, एक स्टेट्समॅन, गोंयचे समाजांत सगळ्या समाजाचे लोक ताका मानतात। तो हिस्टोरियन जे कितें बरयता आनी ते कितें उलयता ते फॅक्ट्साचेर उलयता। जो कोण ताजेर मानता की तो उलयता तें सारकें न्ही, ताणें ताजे बरोबर युक्तिवाद करचो। ही दादागिरी रातची करप एक सिनियर सिटीजनाच्या घरा आपले पॉलिटिकल प्रेशर वापरून हें चूक। आनी हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता आनी गोंयचे जनते कडेन मागता की गोंय म्हणटा तें गोंय आसपाक जाय। गोंय म्हणटा तें यूपी बिहार नाजाल्यार आनी खंय जावंक शकना। हांगा जे विचारवंत लोक आहा हांकां रायट आसा विचार आपले कितें आहा तें उलोवपाक आनी बरोवपाक। आनी आमी तांचे जर खंडन करता जाल्यार आमी आमचे कडेन फॅक्ट्स घेवन उलोवंक जाय। कोणाच्या घरा रातचें वचप हें सारकें जायना, म्हज्या मतदारसंघान हें सारकें जायना। म्हाका दिसता हें असलें करूंक जायना। ताका ओपन डिबेटीक आपोवपाचो कोणें आनी ताजेर डिबेट जावची। म्हाका खात्री आसा की उदय भेंब्रो हो एक लिबरल थिंकर जो उलोवंक शकता आनी जो कसलेंय क्रिटिसिजम आपल्या अगेन्स्ट आहा तें ही वील टेक इट इन हिज स्ट्राइड एंड सी टू इट दॅट ही वील डिसएब्यूज एवरीथिंग दॅट इज देयर विदीन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ हिस्ट्री। हिस्ट्री कितें सांगता ताजेर तो उत्तर दिवपाक ताची तयारी आसतली। अशें रातची येवन दादागिरी करप म्हळ्यार गोंय हॅज बिकम अ बनाना रिपब्लीक। हाजे पयलीं अशें म्हणटात की हेंच ऑर्गनायजेशन जें काल आयिल्लें तांचे प्रेशराचेर एक सिनियर पुलीस ऑफिसराचो ट्रान्सफर जालो असो एक रुमर आहा, एक पेपरांनी आयिल्लें आहा। अशें जेन्ना जाता तेन्ना नवे पुलीस ऑफिसर हांगा एक्ट करपाक फाटीं फुडें येतले। अशें जाता तेन्ना जनतेन भायर सरप, सिटिजनांनी भायर सरप काय कितें हो विचार येता। आनी आमी लायक मायंडेड सिटिजन्स मेळून हाजेर एक कितें तरी ठाम निर्णय घेतलो। हें गोंय म्हणटा तें गोंय उरपाक जाय। हांवें म्हणिल्लें आहा की ह्या वर्सान आमचें रिजोल्यूशन आसपाक जाय टू मेक गोवा गोवा अगेन। So that is why we have to make Goa Goa again, where thinkers can be given the freedom to think and to speak, and we should be able to disabuse or challenge them with our thoughts, with our mind, not with dadagiri. म्हणजे गोंया भितर फ्रिडम ना काय कितें हें आतां उलोवपाक? फ्रिडम आतां गोंय म्हणटा तें उत्तर प्रदेश करपाक सोदतात की जंय मनीस तांचे आयडियोलॉजीचो ना ताका बॉडी हार्म करप, ताजे फिजिकल एटॅक करप। हें जे एक नवें कल्चर जें येवपाक लागलां विच इज द इंडियनायजेशन ऑफ गोवा, हें वायट जाल्लें आहा। शिवाजी महाराजाक आमी मानतात, आमी शिवाजी महाराजान त्या आदेशाचेर जें देवूळ बांदिल्लें सप्तकोटेश्वर हें हांव मंत्री आसतना हांवें तें देवूळ पुनर्स्थापीत केलें। तें कोणें करूं ना, बीजेपीन कोणें करूं ना। हें बांदतात रस्त्याचेर पुतळे, आमी बांदलां तें आनी म्हणजे कितें केलां तें सारकें लिगल केल्लें आहा आनी थंय सगळ्या लोकांक बरोबर घेवन केल्लें आहा। शिवाजी महाराज म्हणटा तो एक असो म्हळ्यार एक वॉरियर किंग जो सगळ्या धर्मांक आनी सगळ्या लोकांक न्याय दिवंक शकतालो। हें कितें हें एक सायडीनूच कोण उलयता ताजेर एटॅक करप म्हणजे हें सोंपता। आनी ह्या मुख्यमंत्र्या कडेन हांव आय एम मेकिंग अ कॉल टू हीम, हें सगळें ऑल फिंगर्स आर पॉयंटींग एट हीम की तो हें प्रोटेक्शन दिता आनी ताजे खातीर हें जाता हें ताणें करचें न्ही। आनी ताणें येवन पयलीं उदय बाबाक मेळूंक जाय आशिल्लें। एक सिनियर मनीस, एक एक्स MLA, एक थिंकर, आनी ताका जर हें जाता जाल्यार फाल्यां कोणाकूय जावंक शकता। कोण उलयतलो गोंयांत? उलोवपाचेंच बंद करताले सगळे। सो हो भंय घेवन गोंयांत असलें गोंय जर प्रमोद सावंत चलोवंक सोदता जाल्यार तें गोंय गोंय न्ही आनी आमकां गोंय म्हणटा गोंय जाय। I had a case of Dr. Francis Lisbon. So my driver had gone to get Zillman. The case was at 10 o'clock. 40 or something is over time. Sir, सांगता तुझ्या एक समजप जाय की सपोज कोण ओपिनियन आपले व्यक्त करता, कोणा मानना ते जाल्यार येवन डिस्कस करपा जाता न्ही भितर। आनी प्लस तो ऑफर करतालो उदय बाब ही भितर येवन बसा ऑर नेक्स्ट डे सकाळीं या दिसाचे या, पूण ते आयकपाक रेडी नाशिल्ले। आनी इतले सिनियर मनीस ताका हे भाशेन एक मॉब हें करून रातचे वेळार हें जाल्यार हें सारकें न्ही। हें आमकां हें जायना पळय। हिस्ट्री आमी तितली जाणकार न्ही हिस्ट्रींतल्यान, सो हिस्ट्री कितें आसा ते जाणकार आसात।
तेम चड वाचिल्लें आसा. इवन इनस्पायर्ड ऑफ दॅट सपोज कोणाकूय तें रॉंग दिसता सांगलें जाल्यार आपयता तो डिस्कस करया पूण तें तुमी रेडी ना म्हणल्यार हेजेर एक दुसरो हेतू अशें दाखोवन दिता न्ही समजलें. हांव इनफॅक्ट एक वाला एटलिस्ट फेस देम व्हेरी नायसली आनी पोलायटली सांगपा म्हणल्यार त्या एजीचेर इतले कंपोज जावन ताणें तांकां एब्यूजय करूं ना सांगपा म्हणल्यार आनी एक नॅचरल टेंडन्सी आसा नॉर्मली हे भाशेन घराको कोण येयलो जाल्यार एब्यूज करपा वापस पूण तेणी ते सामकें कंपोज मॅनरान तांकां हें केलें उलोवप केलें तांचे समजलें. पूण हांव मागता की हे भाशेन हें करप ना कोणाकय ह्युमिलेट करप ना. सो वीच एटलिस्ट आमच्या मना तरी लागना.